संजय बाब, तू हांगा आज पर्रीकराच्या समाधी कडेन येयलो आणि तू बाजूक तुवें उल्लेख केलो तितून की ह्या भाऊसाहेब बांदोडकराच्या समाधीची रिपेरूय जावंक जाय आणि तेकाय पर्रीकराच्या समाधी भाशेनूय तसोच मेंटेन दवरूंक जाय, हेजे बद्दल सांगात. हेजे बद्दल सांगता आसतना प्रत्येक वर्सा जी समाधी भाऊसाहेब बांदोडकराची जेन्ना दीस आसता त्या दिसा असंख्य गोंयकार हांगा येतात, नतमस्तक जातात. तेतूंतून गोंयचो सीएमूय आमकां सांगता की आपूण हेजी जी समाधी जी आहा तेजे परत आपूण रिन्युवेशन करतलो आणि मनोहर पर्रीकराची ती कशी आहा तशी आपूण करतलो म्हणून. ते गुरू पौर्णिमेच्या दिसा आमकां दिसता हांव बहुजन समाजांत पडटा, भंडारी समाजाचो मनीस, एक सदस्य आणि हांव अभिमान आहा भंडारी समाजा बद्दल. भितरसून एक सांगता आसतना हांव असंख्य बहुजन समाजाच्या जनतेक आणि तेंच्या वतीनसून गोंयच्या सीएमाक सांगूंक करता की आतां बेगींतल्या बेगीन आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकराची जयंती येवपाची आसा. त्या दिसा तो येतलो आनी फाल्यां विधानसभेन तो सांगतलो की आपूण हांगा इन्स्ट्रक्शन दिला, कॉन्ट्रॅक्ट काडला, तशेंच मोर पिल्ला पयर कशें सांगलें तेणी 24 वरां भितर लायटीचे खांबे उबे करता. तशें रेकॉर्डाक जेन्ना सांगता ते येयले जाल्यार म्हाका खांबे खबर ना, पूण हांव मागता असंख्य बहुजन समाजाचे जे नेते MLA जे गोंयांत बसलेले आसा तेंच्यांनी हेच्या बद्दल भाऊसाहेब बांदोडकार बद्दल मातशें तकलेन स्मरण धरून भाऊसाहेब बांदोडकराचे वयर जे वयर सरलेले आसा तेंच्यांनी भाऊसाहेब बांदोडकराचे विचाराचे मनीस जे आसा ते विधानसभेत प्रत्येक आमदारान ह्या समाधी बद्दल रिन्यू करपाक बेगींतल्या बेगीन मागपाचें. आनी ते दिसा तेंच्यांनी जर दिवंक ना जाल्यार आमी असंख्य गोमंतकीय लोकांक, जनतेक मागता की हे रिन्युवेशन करपाक आमी तरी फुडाकार कोण तरी घेवया. एक बरे जे मनुश्य जे आसा आमकां हे जे कोण हिशोब सांबाळूंक शकता तेंचे कडेन पयशे दिवपाचे आनी आमी हे सारकें करून घेवया. आनी कॉन्ट्रिब्युशन जर काडूंक जाय जाल्यार कोणाक वचून मागोया. शंकरबाब पोळजी, हांव, सगळे जण आमचे एक्टीव मेंबर जे आसा, प्रतिमा कुचिन्नू आसा आनी कोण कोण आसा न्ही तेंचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की आमी फुडाकार घेवया. सरकारा कडेन जावचें ना अशें तरी आमकां दिसता. खूब वर्सां जालीं भाऊसाहेब बांदोडकराक ते फोटयतलेच. मनोहर पर्रीकराक कसो आमचो गोंयचो सीएम आयज गुरू म्हणून सांगतालो आनी गोंयच्या लोकांक कशें फोटयला आयच्या दिसा गुरू पौर्णिमेच्या दिसा हांव तरी सांगूंक करता हे आमी जबाबदारी घेवया. ते सरकार करचो ना, कित्याक लागून ते नाका ते पयशे मोडटा आनी प्रत्येक सबंद गोमंतीक हांव सांगता हेजेर आमी तरी एक स्टेप घेवया. सगळ्यांक एकठांय करून आमी ही समाधी जी आसा आमी बरी रिन्युएट करुया म्हणून मागता. संजय बाब, आमी पळयता की नडणी जाल्या, दुर्गांचे कपचे गेलेले आहा, म्हणजे रिपेर वर्कूय आहा. आतां तुमी उल्लेख केलो गुरू, CM प्रमोद सावंत एका गुरू मानतालो पर्रीकराक, पूण आमी विजय सरदेसायान देसाय असेंब्लीन जे ते एक्सपोज केले की 6 वर्सां जे मनोहर पर्रीकरान ओपिनियन पोल डे साजरो करचो हो तेणें बंद दवरलो, म्हणजे खंय तरी थंय फेल जालो. पूण आतां सुद्दां आमी एक पळयता की हो आदलो CM पयलो हेचे सुद्दां रेनोवेशन सारकें ना किंवा ती नडणी वाडल्या हेय आमी पळयता सारकें जायना. बाजूक आमी पळयता की आमचो आदलो रक्षा मंत्री आनी CM लेट CM पर्रीकर हेजी समाधी चालू आहा, म्हणजे थंय मेंटेनन्स बी चालू आहा. हांगा लॉक मारलेले आहा, हेचेर कशें कितें? पळय, हो बाबडो आमचो जावन गेलोलो भाऊसाहेब बांदोडकर गोरगरिबांचो कैवारी. कसेल तेजें घर राहील, तेजे कसेल तेजी जमीन राहील तेजें घर म्हणटालो न्हू, सांगून स्लोगन दिवन गेल्लो आनी तेणी तें केल्लें. तशेंच हांगा कितें आसा, मनोहर पर्रीकराची समाधी जी आसा न्हू, आतां तो आमकांच तो ओरिसाचो कोण तरी गार्ड आसा तेणीच म्हाका आतां सांगलें तूं भितर येवं नाका, आमचें रिनोवेशन चालू आसा आनी कितें तरी काम चालू आहा म्हणून तेणी सांगलें. हेजें रिनोवेशन काम चालू आसा आनी हांगा सादें हेजें रिनोवेशन हे जे मोडलेले केन्ना सारकें करतलो मुख्यमंत्री? म्हाका तो भितर येयला. आतां तुमी पळयलात आतां पळयलें आमकां आडयल्लें स्टार्टींग. म्हाका तो भितर सोडिना जालो. तो आतां ओरिसाचो मनीस, आमकां पब्लीक प्लेस ती एका म्हयन्याक पगार कोण दिता काय हांवें विचारलें न्हू ताका. तो म्हणलें GSIDC दिता, GSIDC दिता. GSIDC कोण पयशे दिता? तूं आनी हांव सगळे टॅक्स पेयर पयशे दिता न्ही, बरोबर काय ना? जर टॅक्स पेयरांचे पयशान मनोहर पर्रीकराचो तो रिन्यू बेगीन करूं शकता, बेगीन आतां रिन्यू करूं शकता, तर सर्वसाधारण ह्यो आळयो येयल्लेल्यो आसा, नडणी वाडलेली आसा आनी कितें घाण जाल्लेली आसा, ह्यो तांकां GSIDC सारकें करपाक जायना. हे तेंचे खंय म्हाका दिसता लक्ष खंय गेला काय तेंचे दोळे फुटले म्हाका खबर ना. हो शब्द कित्याक लागून यूज करता हांव की तेंच्यांनी सायडीक कोण तरी तांचो सुपरवायझर येता GSIDCचो, कोण इंजिनियर येता, एक बारीकशें टेंडर काडलेले 10-20 हजाराचे 25 हजाराचे साफ जातले त्यांनी. गोंयचो मुख्यमंत्री, ह्या मुख्यमंत्री मनोहर ज्या पेक्षा
आता तो प्रमोद सावंतापेक्षा हो मुख्यमंत्री आमकां व्हडलो हा बहुजन समाजाचो. न्हूय प्रमोद सावंत आमकां भाऊसाहेब बांदोडकराक कितें म्हटलें जाल्यार आमकां राग येतलो, पूण प्रमोद सावंताक जर कितें म्हटलें जाल्यार म्हाका अजिबात राग येवचो ना. हें मला स्पश्ट सांगून करता. आनी भाऊसाहेब बांदोडकराक जर कितें म्हटलें न्ही आमी मान कापून उडोवपी कोणाची. भाऊसाहेब बांदोडकर कितें म्हटलें आमी खपोवन घेवचें ना. कित्याक आमचे बहुजन समाजान रक्त आसा जो बहुजन समाजाची फकाणां करता. येयल्ल्या वर्सां आमकां रिन्यू करता म्हूण सांगता जाल्यार आमी आयकून घेवपाचें ना. आमी सक्षम आहा नाल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन जमाना काम न्ही जाल्यार गोंयच्या बीजेपीन जे कोण बीजेपी सरकार चलयतात कोण ते तांकां हांव सांगता येयल्ल्या दिसा आमी हे तुमचे नाका जाल्ले हे येयल्ल्या दिसा आमकां तुमी सांगता आश्वासन दिता खपोवन घेवचें ना. तुमकां जमाना जाय तो मुख्यमंत्री चेंज करा. नाल्यार हे जर तुमचे कडेन जायना न्ही जाल्यार तेंच्यांनी सांगपाचें विधानसभेन आमकां भाऊसाहेब बांदोडकराची रिन्युवेशन खर्च करपाक आमकां जायना. आमी गोंयकार सक्षम आहा, बहुजन समाज सक्षम आसा, आमचे कडेन हिम्मत आसा, आमचे कडेन कॅपेसिटी आसा. हे गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक आयच्या गुरू पौर्णिमेक सांगता हे बेगींतल्या बेगीन ताबडतोब हे जे आसा ते हे ताबडतोब जे आसा न्हू हे जे वाडलेले आसा न्हू हे बेगींतल्या बेगीन सारकें करून घेवपाचें. हे पळयात तुमी, हे पळयात कितें जालां तें पळयात, ही दशा पळयात, ही दशा पळयात कितें जाल्या ती. थंय गेट घातल्या आनी थंयसर आयज ती बी गेट कशी आयज ओपन जाता, रिमोटाचेर ओपन जाता आनी हिका लॉक घातला. आनी ही परिस्थिती पळयात तुमी गोंयकारांनो. हिची दशा अशी जाल्लेली आसा आनी हीच जर आनी कोणाची आतां मनोहर पर्रीकराची अशी जर समाजाची परिस्थिती जाल्ली जाल्यार बीजेपीचे मनीस वोगी रावतले. आतां हांगा गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर बहुजन समाजाचो नेतो आनी ताका प्रत्येक गोंयकारांनी हे MLA जावन ताका मातशें गोंयच्या सीएमाक विचारपाचें एक कितें दशा करून दवरले काय म्हणून. पळया म्हाका अशी आशा आसा फाल्यां ओपोजिशन जे कोण कोण आहा व्हिडिओ जर आयकलो तर तेंच्यांनी हे हो प्रश्न विधानसभेन काडपाक जाय आनी बेगींतल्या बेगीन परवाच्या दिसान तसो लायटीचे खांबे तेंच्यांनी 24 वरां भितर सांगलेले आपूण घालून दिता म्हणून. घातलेले म्हाका खबर ना. हे 24 वरां भितर तेंच्यांनी साफ करून दिवपाचें नाजाल्यार हांव म्हाजे म्हापशेसून मनाय हाडटलो, रोकडा हाडटलो. हांव ते वन रिपोर्टाक सांगता तुमचे समोर. फाल्यांच्या दिसान जर तेंच्यांनी केले फाल्यां म्हणजे परवा मंगळार जर केले बुधवारा सकाळी आमी म्हापशेसून म्हाजे कडेन कॅपेसिटी आहा त्या दिसा हांव सगळें साफ करून हांव गोंयकारांक दितलो. ही म्हाजे कडून एक शब्द तुमकां दिता. जेन्ना आमी पळयता थंय ट्युरिस्ट येता सकयल म्युझियमूय पळयता हांगा ही गेटीक लॉक मारून बंद कित्याक केला. आमचो लेट भाऊसाहेब बांदोडकरा बद्दल काय सांगपाचें ना. भाऊसाहेब बांदोडकर कसो आसलो हें सांगपाचें ना. तांकां फक्त मनोहर पर्रीकर कोण आसलो हें सांगपाचें आसा. म्हणून ही तेंच्यांनी गेट बंद केलेली आसा. तेच्या बरोबर हांगा तितकेच लोक येवंक जाय न्हू. थंयसरूच कित्याक लावन वयता लोक. भाऊसाहेब बांदोडकर पयलो मुख्यमंत्री गोंयचो न्हू. तोय प्रत्येकान लक्ष धरपाक जाय. जी सेक्युरिटी थंय दवरल्या न्ही ताका दवरल्या तशें हांगाय दवरपाची तशीच हांगाय गेट घालपाक जाय. हांव ती गेट तशीच मागता की ताका रिमोट कंट्रोल कशी एक गेट दवरलेली आहा ताका हांगाय रिमोट कंट्रोल दवर आनी ही गेट आमकां रिन्यूट करून GICDचे पयशे जे आसा न्ही पळय गोंयकारांक हांव सांगता BSIDC हे मनोहर पर्रीकराचे पिल्लू आनी G पिल्लू हे PWचे जे कोण ब्रांच हे एक्चुली PW दिवपाक जाय आसले. हे हेतून कशी हांकां मलाई खावपाक जाय GICDसून G कशी मलाई खावपाक जाय म्हणून हे GICDच काम दिलां. हे जे PWचे काम दिलें आमचे इंजिनियर वर बसलेले आहात वयर न्हू हे आयज तांकां कामां ना. हेच जर PWचं काम दिल्लें न्हू आयज आमची परिस्थिती नासतली आसली. मागता गोंयकारां कडेन हांव जे कितें उलयलां कदाचित थोड्यांक लागतलें हड आसतलें कित्याक लागून हांव चड उलयलो ना. प्रत्येकान वैयक्तीक कोणी घेवपाचें ना. हे आमकां मनाक जें कितें दिसलें म्हाजें सगळें जें कितें आज तुमच्या समोर दवरलेलें आहा आमी बेगींतल्या बेगीन भाऊसाहेब बांदोडकराच्या स्मृती सारकी मातशी करून घेवया. असंख्य गोंयकारांक धन्यवाद म्हणटा. देव बरें. थँक्यू.